बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सगळे असो. तुमचे सवे असो. प्रतिच्या भावांनो, देव आमकां विस्वासी आसा तशें आमी ताका विस्वासी आसोंक जाय आनी हें गरजेचें. देखून आयच्या पयल्या वाचनांत आमी पळयलें सर्वेस्व देव खेरीत आपल्या कुटुंबाक पवित्र सभेची आमी मानतात. जो देवाचो कुटुंब ही पवित्र सभा आनी ह्या पवित्र सभेक सगळ्यांक एकठांय करतात आनी हेच ते दिसावपाचें सर्गेचें राज. आनी सर्गेच्या राजाचो वावर म्हळ्यार देवाच्या कुटुंबाचो वावर. आनी हो वावर ताच्या पुतान ह्या संवसारांत सुरू केलो. जेजून हो वावर करतना जायत्या जाणांक देवाचो मोग, देवाचें रूप, देवाचे दयाळपण ताणें उक्तें केलें. आतां तो वावर जेजू मेल्या उपरांत आनी पुनर्जीवन जाल्या उपरांत ताचे धर्मदूत पाटलांकार ते सुरू दवरतात. आनी हो वावर जो सुरू आसा त्या वावराक विरोध म्हळ्यार धर्मशास्त्री याज्ञिक. आनी आयच्या वाचपांत आमी आयकतले कशे तरेन जेन्ना हो देवाचो वावर वा देवाची ज्यो पुरी करतात फुडें वरतना ह्या दिसांक आडखळ म्हळ्यार धर्मशास्त्री आनी महायाज्ञिक जेजूच्या अपोस्तांक आनी तितूंत पेद्रू आनी जुवांवाक जेलींत घालतात, बंद करून घालतात. पूण जशें जेजू मेल्या उपरांत फोंडांत जेजू मरणांत दवरूंक ना. फोंडाची दारां बंद आसा, सगळें कितें बंद आसा. तेच भाशेन हे जेलींत वा ह्या बंद कुडींत आपोस्तांक भितर तांचो वावर तांचो बंद करूंक ना. पूण सर्वेस्व देव आपल्या देवदूतांक धाडटा आनी तांकां ह्या तुरुंगांतल्यान भायर काडटा. तुरुंगांतल्यान कित्याक भायर काडटा? तांकां कश्ट आयले म्हणून? तांकां कश्टांतल्यान ह्या वळवळ्यांतल्यान भायर काडूंक ना. तांचेर आकांत आनी कश्ट आयला म्हणून न्हय, ते संकट जातात म्हणून न्हय, पूण देवाचो वावर फुडें व्हरप. आनी म्हणून जेन्ना देवदूत ह्या धर्मदूतांक जेलींतल्यान वा तुरुंगांतल्यान भायर काडल्या उपरांत तांकां कितें सांगतात? रिपोर रावंक पळोवंक वचप ना. तांकां होच आदेश दिता, देव मंदिरांत वचात आनी ह्या जिविता विशीं सगळ्यांक बरवटा. देवाच्या कुटुंबाचें जिवीत हें सगळ्यांक खबर करा. आनी ह्याच कारणां पासून ह्याच दिसाळा पासून सर्वेस्व देव ह्या धर्मदूतांक जेलींतल्यान भायर काडटा. आनी धर्मदूत आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना परतून देव मंदिरांत वयतात आनी व्हडे खुशालकायेन, संतोशान आनी व्हडे उमेदीन सगळ्या परचेक तीच खबर परवडटा. जेजू पुनर्जीवन जाला. देवाचो पूत संवसाराचो सोडवणदार ताचेर विस्वास जाता. आनी हे सांच्या शुभ वर्तमान आमी आयकलें कशे तरेन देवान आपली येवजण संवसाराक उक्ती केली, आपलो मोग उक्तो केलो. आनी ते सगळ्यांत फेमस वाक्य जोवाचे शुभ वर्तमानांतलें 3रो अध्याय 16 देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा पासून वगोवन दिलो. संवसाराचो नाश करूंक न्हय, पूण जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका सासणाचें जिवीत मेळटलें. आनी हे सासणाचें जिवीत म्हळ्यार देवाचें कुटुंबाचें जिवीत. आनी म्हणून देव आमकां जल्म आपल्या कुटुंबांत येवकार दिता, आमंत्रण दिता, आपयता. आमी तयार आसा काय ताच्या कुटुंबाचे सहभागी जावंक? आमी सगळीं ताच्या कुटुंबाचे सभासद, आमचे पवित्र नांव, पूण ताच्या कुटुंबाक सोदता तसले आमच्या जिविताची पावलां मारतात काय? आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार जेजू भाशेन ह्या कुटुंबाचो वावर, पवित्र सभेचो वावर, सर्गेच्या राज्याचो वावर फुडें व्हरप. जेजून तो फुडें व्हेलो, ताच्या पाटलांकारांनी, धर्मदूतांनी तो फुडें व्हेलो. आयज आमकां जर एकल्यार तेच आमंत्रण आनी आव्हान जावन आसा.
आम्ही तो वापर चालू दवरू ह्या जिविता विशीं आमी दुसऱ्यांक कळीत करप म्हळ्यार मोगाचें शांतीचें हौसल्याचें स्वस्तिकायेचें जिवीत विस्वासीपणाचें जिवीत तर ह्या दिसांत वांटो घेतना म्हाका